अध्यक्षा बा भयणीनो, एका TV अँकरान लंडनाच्या प्रधानमंत्रीक डेव्हिड कॅमेरॉनाक इस्टर म्हळ्यार कालें पास्कांचें परब म्हळ्यार कितें म्हूण विचारलें. ताका प्रधानमंत्री लंडनाचो प्रधानमंत्री डेव्हिड कॅमेरॉन म्हणलो, इस्टर म्हळ्यार पॅशन, हार्ड वर्क, कठीण काम आनी बोगसाणें, फॉरगिवनेस, मागीर रेस्पॉन्सिबिलिटी म्हणलो. आमकां आयकतना एका तर असो आसायलो एका क्रिस्तांवांच्या मनशान बावाड्यान दिल्ली झाप वय दिल्ली झाप पळयतना आमकां हांसो येतात. आमकां एक सगळो म्हाका आयकतना एक हांसो आयलो म्हजे थंय वय ताणें दिल्ली झाप पळोवन. बिलकूल पुनर्जीवनपण म्हळ्यार तें न्ही. ह्यो थोडी मौल्यां वय तांतूं सांगल्यान थोडीं मौल्यां आसात, हार्ड वर्क, फॉरगिवनेस, रेस्पॉन्सिबिलिटी, कमिटमेंट आनी पुरो म्हणून ती मौल्यां आसात वय. पूण पुनर्जीवनपण म्हळ्यार तितलेंच न्ही वय. तें जावन आसा एक्सप्लोजन. हांवें सांगचें जाल्यार एक एक्सप्लोजन, एक अर्थक्वेक म्हळ्यार एक तराचें एक तें पुनर्जीवनपण एक भुंयकांप आसल्या बरी. एक व्हड तें एक व्हड एक घडीत तें जावन आसा. देखून पुनर्जीवनपण म्हळ्यार ग्रीक भाशेंत त्या शब्दाचो अर्थ कितें? ग्रीक भाशेंत पुनर्जीवनपण म्हळ्यार स्टँड आउट ऑफ डेथ अँड टूम म्हळ्यार मरणांतावन आनी पोंडांतावन तूं भायर राव, भायर ये म्हणून ताका म्हणटात पुनर्जीवनपण म्हणून. मनशा थंय आमी पळयता कूड, आत्मो आनी स्पिरीट हे तिनूय सांगाता मेळ्ळ्या वेळार मनीस जाता, एक व्यक्ती जाता, एक मनीस जाता. हे तीन भाग आसल्या वेळार वय मरणा नंतर कूड निखेपितात आनी आत्मो ताका मरण ना तो आमार आनी स्पिरीट तो आमार वय. देखून आमी आशेवचें कुडीचें पुनर्जीवनपण म्हळ्यार हत्म्याक मरण ना, ताका आमार तो मरचें कुडीन. मरणा नंतर कूड कितें जाता गे म्हणून. देखून मरणा नंतर मनीस कितें जाता, तो खंय वेता. हर एकल्याक इंट्रस्ट आसा समजोवंक मरणा नंतर मनीस खंय वेता, मरणा नंतर मनशाक कितें जाता, मरणा नंतर तो मनीस मुखार ताचें लायफ कंटिन्यू जाता गी, मुंदारून येता गी. ह्या विशयांत साबाराक आसक्त आसा, इंट्रस्ट आसा वय मोगाचें. देखून हे आख्या जाप आमी पळोवंक गेल्यार आमकां पयलें मेळटा लुकाच्या वंजेलांत अध्याय 16 श्लोक 9-31 म्हणसर जेजू एक खाणी सांगता, एक गडी सांगता. ती लाजराच्या आनी ग्रेस्त मनशांची, लाजरस आनी ग्रेस्त मनीस. ह्या खाणयेंत लाजर आनी ग्रेस्त मनशाच्या जेजू सांगच्या खाणयेंत 5 लक्षणां मुख्य आसात. 5 लक्षणां आमकां पळोवंक मेळटात. पयलें लक्षण जावन आसा मरणा नंतर व्यक्तित्व, मनशाचें व्यक्तित्व मरणा नंतरय उरता. पर्सिस्टन्स ऑफ पर्सनालिटी. मनशाचें व्यक्तित्व मरणा नंतरय मुंदारून वेता. लाजरसत ग्रेस्त मनीसत ते व्यक्तित्व बदलना. मरच्या पयलें लाजरसत, मरणा नंतरय लाजरसत. देखून ताचें व्यक्तित्व कंटिन्यू जाता. ग्रेस्त मनीस मरच्या पयलें ग्रेस्त मनीस, मेल्ल्या नंतरय ताका ग्रेस्त मनीस म्हूण आपयलां तोच तो. देखून कंटिन्युएशन देखून पर्सिस्टन्स, व्यक्तित्व पर्सिस्ट जाता. तें नास जावन वचना, कंटिन्यू पर्सिस्ट जाता वय, तें मुंदारून येता. मागीर दुसरें जावन आसा व्यक्तीची वळख आसा. मेल्ल्या नंतर तांकां व्यक्तीची वळख आसा. व्यक्तीची वळख, रेकग्निशन ऑफ पर्सन्स, व्यक्तीची वळख धरची ती सकत आसा. व्यक्तीची वळख धरची ती सकत तांकां आसा. ग्रेस्त मनीस लाजराची वळख धरता. लाजर आसा म्हणून तो मेल्ल्या थंय जावन येमकोंडा जावन बोब मारता, उज्या जावन बोब मारता तो. आनी लाजरासाक ग्रेस्त मनशाची वळख मेळटा. तर मेल्ल्या नंतरय वळख धरची तितलीं लक्षणां त्या कुडीक आसात. मेल्ल्या नंतर त्या कुडीक वळख धरची कित्याक म्हळ्यार तो ग्रेस्त मनीस लाजर आसा म्हणून बोब मारता थंय जावन
आनी लाजरस बिरमतेन ताका ग्रेस्त मनशाक पळयता आनी ताची वळख धरता. देखून व्यक्तित्वाची वळख धरचें मरणा नंतर वळख येता. तशेंच तिसरें जालें म्हळ्यार संवसारी जिणी तांकां मेल्ल्या नंतर उडासाक येता. सगळी संवसाराची जिणी मेल्ल्या नंतर उडासाक येता. वय रिमेंबर द लायफ ऑन अर्थ, रिमेंबर द लायफ ऑन अर्थ म्हळ्यार मेल्ल्या नंतर ह्या संवसारांत आमी कशें जियेले हांव सगळी गणितां तांकां थंय उडासाक येतात. उडासाची सकत आसा, हांगासरली सकत थंय उडासाची सकत आसा. वय मरच्या पयल्यांची परिस्थिती तांकां मरच्या पयलीं आमी कशें आसुल्ल्या तो म्हणटा हांव ग्रेस्त जावन आसुल्लो, लाजरस थंय गेटी कडेन पडून आसुल्लो, ती परिस्थिती सगळ्यो उडास हाडटा. हांव खातलो जेवतलो म्हणून ती परिस्थिती त्या ग्रेस्त मनशा बरी उडासाक येता, बरी उडासाक येता. आनी चवथें जावन आसा लक्षण, आतांची परिस्थिती तांकां कळटा. आतांची त्या आतां मेल्ल्या नंतर म्हणटा मेल्ल्या नंतरची परिस्थिती आतांची परिस्थिती तांकां क्लियर कळटा तांकां. कित्याक म्हळ्यार ग्रेस्त मनीस म्हणटा म्हाका टॉर्मेंटेड हांगा लासतां, उज्यान लासतां, वळवळटां लासतां म्हणटा. आनी लाजर पळय ताका पळय तो म्हाका कम्फर्ट आसात, म्हाका हांगा बुजयतात, म्हाका समाधान सूख समाधान ससणे विशय आसा हांगा म्हणून लाजर सांगता. ताका सांबाळटात. देखून ताका आतांची परिस्थिती मेल्ल्या नंतर तांकां समा स्पश्ट कळटा तांकां. देखून कळी जावची एक सकत तांकां आसा. आतांची तेंची परिस्थिती कळची ती सकत तांकां क्लियर आसा ती आसा तांकां. देखून पांचवें जावन आसा तांचे मदें कंप्लीट सेपरेशन, कंप्लीट संपूर्ण वरविंगड ते एकल्याक आनी एकल्या थंय वचोंक जायना. ताका हाचेर वचोंक लाजराक ग्रेस्त मनशा थंय वचोंक जायना, ग्रेस्त मनशा लाजराचेर वचोंक जायना. देखून यमखंड आनी सर्गा मदें कंप्लीट खांदाक आसा. तांकां एकल्याक आनी एक आदल बदल करूंक जायना. एकल्याक थंय हांगा नितिवंताच्या जाग्याक अनितिवंतांक येवंक जायना, अनितिवंताच्या जाग्याक नितिवंतांक येवंक जायना. तांच्या मदें खांदाक आसा, आदल बदल करूंक जायना. देखून हें त्या खाणयेंतल्यान आमकां स्पश्ट जाता. हें पुनर्जीवनपणाचेर एक आमचें चिंताप भोव उजवाड येता. तशेंच जेजूच्या मरणा पयलें मेल्लीं ती सरिल्ल्यांची तें खंय आसलें. जेजूच्या मरणा पयलें सरिल्लीं ती हें कशें अर्थ करून खणोवचें. जेजून परीकपणाची बलिदान भेटयल्या वरवीं जेजूच्या नंतर सरिल्ल्यांक पुनर्जीवनपणाचें भाग मेळटा. पूण आत्मो ताचे थंय येता. पूण जेजूच्या पयलें सरिल्ल्यांचें तांची गत परिस्थिती कसली ती आमी समजून घेवन खणी येता. देखून ही परिस्थिती समजून घेवन खणीचे जाल्यार नितिवंतांक रायचियसनेस म्हणटा हांव, रायचियस पीपल रायचियसनेसांत आशिल्ल्यांक म्हळ्यार नितिवंतपणांत आशिल्ल्यांक आनी अनितिवंतपण आशिल्ल्यांक अनरायचियस वय दोनी पयलें नितिवंत 2 जाग्यांनी 2 सुवातींनी आसले. वय ताका 2 वरविंगड आसले. आनी आमकां पयत पुस्तकांत मेळटा तो एक जागो ह्या नितिवंतपणान नितिवंतपणाक फावो जाल्लो जागो एक आसा. नितिवंतपणान जियेल्ल्यांक देवाचेर विश्वास दवरून नितिवंतपणान जियेल्ल्यांचो जागो ताका हिब्रू भाशेन शेयोल, ग्रीक भाशेन हॅडीस म्हणटात. वय ह्या जाग्यांनी थंय हॅडीस म्हळ्यार जाग्यार एका कुशीन नितिवंतांची सुवात आनी आनेका बगलेक आनेका कुशीन हे अनितिवंतपणां अनरायचियस वय विश्वासी नासतना जियेल्ले तांकां सुवात आसा. वय हे आमी नितिवंत जाले ह्या दोनां पैकी एकांक वेतात मरण पावल्ले. नितिवंत जाल्यार तांच्या नितिवंताच्या सुवाते आडीसाक येतात आनी तातूंत देवाचेर विश्वास दवरून जियेनासले ते आडीसांत आनेक जागे येतात, दुसऱ्या सुवातीक येतात. तशें नितिवंत आब्रामाच्या वेंगेक येतात. तो बावटाचो बाप आब्राहाम तांकां बुजयता नितिवंतांक देवाचेर विश्वास दवरून देवाच्या मंता पर्यंत जियेल्ल्यांक त्या आब्रामाच्या वेंगेक येतात. आब्राम तांकां वेंग्यान घेता, आब्राम तांकां बुजयता आनी आब्राम तांकां पळयता. तशें जेजूच्या मरणान जेजू मरतना तो कंप्लीट मनीस जावन आसलो. जेजू मरतना कंप्लीट मनीस तो जावन आसलो. ताका ताचे थंय कूड आत्मो स्पिरीट आसलें जेजू थंय मरतना. वय
लुकाच्या अवंजेलांत 30 आनी लुकाच्या अवंजेलांत 20 आनी 3 अध्याया 30 आनी 6 श्लोक 23-46 46 अध्याय 20 आनी 3 श्लोक 40 आनी 6 सांगता जेजू म्हणटा वडा थाळ्यान बोब मारता जेजू वडा बापा तुज्या हातान म्हजो स्पिरीट अर्पिता Father, into your hands I command my spirit. Father, into your hands I command my spirit. बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो म्हजो स्पिरीट अर्पिता म्हणटा आनी बापाच्या हातांत तसो स्पिरीट अर्पिता. ताची कूड त्या सेपल्क्रांत नवात फोंडांत थंय दवरतात फोंडांत दवरतात थंय तसो स्पिरीट बापा सरशीं येता. तसो आत्मो खंय येता तसो आत्मो खंय गेलो जेजूचो आत्मो खंय गेलो देखून सांत पेद्रून बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या पत्रांत 3रो अध्याय 18वो श्लोक सांगता ताचो आत्मो आत्म्या रुपान ताचो आत्मो रुपान बंदींत आशिल्ल्यांक सुवार्ता परगट करूंक गेलो म्हणून. ताच्या आत्म्यान जेजूच्या आत्म्यान बंदींत आशिल्ल्यांक पाताळान बंदींत आशिल्ल्यांक सुडका दिवंक गेलो म्हणून सांत पेद्रू सांगता. वय हे बंदीत आसांक सुवार्ता दिवंक गेलो सुवार्ता परगट करूंक गेलो म्हण आसा परगट करूंक आत्म्या रुपान बंदीत आशिल्ल्यांक सुवार्ता परगट करूंक गेलो. ती खरी सुवार्ता दिली गजयली ताणें थंय खरी सुवार्ता ताणें सुवार्ता इत्त ताची बरी खबर ही कितें म्हळ्यार आनी मुखार आपूण राय म्हाका पदवी दिल्या तुमचे वयर या बंदीत आसल्या तुमचेर म्हाका पदवी वय आनी येदो म्हणसर तुमकां बंदीन घालतल्यांक आतां हांव तांकां बंदीन घालतां आनी तुमकां सुटका दितां. कित्याक म्हळ्यार म्हाका हांगाची सर्गाची संवसाराची चावी म्हज्या हातांत आसा. ती चावी सुटका दिवची चावी गेट उक्तेची चावी बाचेच्या दाराची चावी म्हज्या हातांत आसा म्हणटा जेजू. म्हज्या हातांत आसा म्हणटा ती चावी म्हज्या हातांत आसा म्हणटा. वय आनी देखून जेजूचो आत्मो सुटका दिवंक गेलो म्हणून. तशें जुआंच्या अवंजेलांत 19 अध्याय 40 आनी 42 श्लोक सांगता जेजू कितें जालो जेजूचो आत्मो कितें जालो म्हणटा आमकां स्पश्ट कळीत जाता. तसो स्पिरीट बापाक ओपसिलो हें संपादलें म्हणून जेजून सर संपादलें म्हणून जेजून मरताना म्हणल्या प्रमाण वडा थाळ्यान ताणें बोब मारली आनी बापाच्या हातांत ताचो आत्मो ओपसिलो ताचो स्पिरीट ओपसिलो. वय आनी ताचो आत्मो हे दिसाक देंवता सुटका दिवंक बाचाव दिवंक. वय मोगाच्यान ताची कूड पण्णांनी खेपितना तो पुनर्जिवनपण जाताना ताचें थंय परिपूर्ण व्यक्तित्व परतून फाटी येता. जेजू 3ऱ्या दिसा पुनर्जिवन जावन उरता आसतना ताचो आत्मो ताचो स्पिरीट ताची कूड तिनी जावन परिपूर्ण व्यक्तित्व जावन तो पंडातावन भायर येता आनी पुनर्जिवन जाल्ल्यान तो दर्शन दिता. पंडातावन तो भायर येता हाका म्हणटा रेजरेक्शन म्हणून. जेजू परिपूर्ण जाता परिपूर्ण म्हळ्यार ताची कूड ताची आत्मो आनी ताचो स्पिरीट परत्यान एक जाता परिपूर्ण जाता हाका पुनर्जिवनपण म्हणटा आमी. वय जेजूच्या मरणा नंतर नितीवंतांची द डेस्टिनी म्हणटा म्हळ्यार तो बसयलो स्वात डेस्टिनी निर्मोणे तें बदलता. आमचे बसयले निमाणे आमचे अंत बदलता. नितीवंताक हाडीस स्वातेक देवाणांत ते महिमेवंत म्हळ्यार महिमेवंत डेस्टनी निर्धारिल्ल्या सुवातेक महिमेवंत डेस्टनीक द ग्लोरियस डेस्टिनी थंय वेतात ते. वय मोगाच्यानो धर्मदूताच्या कृत्यांत 7वो अध्याय 50 आनी 7वो श्लोक स्तेपान सोम्यान जेजू तुज्या हातांत म्हजो स्पिरीट दिता म्हणटा. सोम्यान जेजू तुज्या हातांत म्हजो स्पिरीट दिता म्हणून सांत स्तेपान थंय ताका पात्रावण ताका जुशी मारतना निमाणें सांत स्तेपान म्हणटा सोम्यान जेजू तुज्या हातांत म्हजो स्पिरीट दिता म्हणून तो मरता. त्या जेजूच्या हातांत तो स्पिरीट दिता. देखून हें जेजूच्या मरणा नंतर आमचो आत्मो वयर सरता आनी जेजू थंय जेजूच्या हातांत येता जेजूच्या वेंग्यांक येता म्हणून जेजूच्या हातांत आमचो आत्मो येता आनी जेजू थंय आमचो आत्मो रास करता. वय सांत पावल सांगता फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 1 अध्याय 20 आनी 3 श्लोक सांगता जी येयल्यार सोम्या खातीर हांव मेल्यार
सोम्या खातीर देखून म्हाका जियेल्यार थेंस बाग मेल्यार थेंस बाग म्हणटा तो हांव जियेल्यार सोम्या खातीर मेल्यार सोम्या खातीर म्हळ्यार तो म्हणटा कितें म्हळ्यार हांव मेल्यार सोम्या थंय येता म्हणून देखून हाका म्हाका कांय फरक पडना देखून हांव मरण जाल्यार सोम्या थंय येता म्हणून देखून आमी सोम्याच्या पुनर्जीवनपणा नंतर आमी हे हॅडीस म्हळ्यार जाग्याक देवान हांव बागा सोम्या थंय सर्गार सोडून आमी सर्गार सोडटा सोम्या थंय सर्गार सोडून वता जेजूच्या मरणा नंतर अब्रामाच्या वेंग्यांतले आत्मे सगळ्या आत्म्यांक जेजूच्या मरणा नंतर तांकां सुटका दिता जेजू तांकां सुटका दिता आनी ते सलवार जातात पयलें क्रिस्ताच्या परीकपणाचें बलिदान जावन आसलें ते राखण आसले आत्मे पुरा आदी मागांत हांव देवाचेर विश्वास दवरले बागी आत्मे राखण आसले जेजूच्या ह्या सॅक्रिफिसाक जेजूच्या ह्या सॅक्रिफिसाक वर्त्या बलिदानाक परीकपणाचें बलिदान तेजो अनुसार भेटोवन आसलें आतां जेजून आमचें पातकांचें परीकपणाचें बलिदान संपूर्ण तरण परीकपणाचें बलिदान भेटयले उपरांत आमकां बाचावी जेजू जोड दिता देखून ताणें आमची पेनल्टी आमकां फावो जाल्ली शिक्षा आमची पेनल्टी जेजून कुर्सा वेळार ताचेर घेवन ताणें ताका परीकपणाचें बलिदान ताणें भेटयलां देखून ताणें परीक केलां आमची पेनल्टी ताणें परीक केल्या ताणें बांदल्या देखून आमकां कंप्लीट रिलीज आमकां सुटका मेळ्ळी आब्रामांत उपरांत सगळ्यांकी सुटका मेळ्ळी जेजूक जावं दी महिमा जेजूच्या पुनर्जीवनपण आमकां गॅरंटी दिता जेजूचें पुनर्जीवनपण आमकां गॅरंटी दिता आमच्या पुनर्जीवनपणाचें गॅरंटी दिता आमकां आमच्या पुनर्जीवनपणाचें गॅरंटी जावन आसा खंडीत आमकां पुनर्जीवनपण आसा म्हूण जेजूचें पुनर्जीवनपण दाखयता वय कोलोसांकराक बरयल्या पत्रांत पयल्या अध्यायांत 18 श्लोक सांत पावल म्हणटा आमी जेजूक बद्द जाल्यार जेजू मस्ताक आनी आमी ताची कूड जेजू मस्ताक आनी आमी ताचे कूड आनी मस्ताक जेजू ताका पुनर्जीवन जालां ताच्या कुडीकी जाता म्हणून आमी पळयता भुरग्यां जल्मातना कशें जल्माता पयलें खंयच्या भुरग्याची तकली कूड पयलें जल्माता देखून भुरग्यां जल्मातना पयलें तकली नंतर कूड आवयच्या कुस्वातावन भायर येता देखून पयलें तकली देखून जेजू मस्ताक आनी आमी कूड कशें मस्ताक ताका कंप्लीट रिलीज मेळ्ळें गे कशें मस्ताक जावन त्या जेजूक संपूर्ण रिलीज म्हळ्यार ताका पुनर्जीवनपण जेजूक पयलें फावो जालें गे तेन्स ताच्या कुडीक ताचेर विश्वास दवरले आमकां ताच्या फाटल्या दारां आमकां ताचेर पातयले आमकां तें फावो जाता वय सोमी आमची कूड रुपांतर करता ताच्या कुडी बरी रुपांतर आमकां तो करतलो ताच्या कुडी बरी आमकां रुपांतर करतलो आमची कूड खेंडली ती खालती केल्ली पातकान ताचो वैभव काडुल्लो कुडीचो पातका वरवीं वय ह्युमिलिएटेड वय ताचो वैभव काडुल्लो पातकान आतां जेजू ती रुपांतर करता परतून महिमेन भरता वैभवान भरता महिमेन भरता ती जुवांच्या पयल्या पत्रांत 3 अध्याय 2 आनी 3 श्लोक सांगता की कसली कूड म्हणून आमकां उगडापण करूं ना पुनर्जीवनपणाची कूड कसली कूड ती म्हणून आमकां उगडापण करूं ना पूण पुनर्जीवनपण जाताना आमी जेजूक रूप पळयतले आनी ताच्या महिमेंत आमची कूड महिमेवन जातली म्हूण ताच्या जेजूच्या कुडींत महिमेवंत जेजूक आमी रूप पळयतले ताच्या महिमेंत आमची कूड रुपांतर जातली म्हूण कूड ताच्या कुडी बरी जातली म्हूण देखून बावट्यांत आशिल्ल्यांक सोमेस्तांक हें बाग फावो जाता वय ताची कूड फ्लेक्सिबल म्हणटा आमी एडजस्ट जाता फ्लेक्सिबल म्हणटा एका कुडांत ती एका तरान जेजूची कूड आसयत एका तरान ताची कूड एक तरान आनी एका कुडांत आनी एका तरान वय तितली फ्लेक्सिबल ती जेजूची कूड वय कोरिंथीकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 1 अध्याय 15
पहिल्या पत्रान 15वा अध्याय श्लोक 30 आनी 5 जावन 30 आनी 8 मुसर आमी नियाळ केल्यार 2 विशय आमकां कळीत जातात. आमचो 2 विशय 8 पूर्ण आसले आमकां कळीत जातात. एक पुनर्जीवनपणाचे जिवितांत तें कंटिन्यूअस मुंद वचून येता, कंटिन्युटी म्हळ्यार मुंद वचून येता. आनी दुसरें तें चेंज बदलावणी तांचो आसा. वय पुनर्जीवनपणाची कूड आमी पळयली जाल्यार पुनर्जीवन जाल्ली कूड पळयल्यार ती कंटिन्युटी आदलीच पुनर्जीवनपण जाल्यार आदलीच कूड ती आदलीच कूड. पूण त्या आदल्या कुडयेक थोडी बदलावण आसा. बदलावण आशिल्लें आमकां तूं स्पश्ट त्या देवाचें उतर सांगता ती बदलावण म्हूण मुंदारसून येता. ही कूडस आतांची कूडस मुंदारसून येता जाल्यार संपूर्ण ती दुसरीत कंप्लिटली दुसरी मुंदारसून येता. पूण ती दुसरीत. आतां आमचें घर पळयता आमी. आमचें घर आदलें घर नळ्यांचें घर थोडे फावटी आमी रिपेरी करता. मुखार एक टॅरसा बरी करता आनी 2 रुमां कुडसिता आनी सगळीं पेंट आनी प्रकाडटा. तें घर आदल्यांत घर तें आदल्यांच घर. पूण दिसता कंप्लिटली चेंज जावन नवेंत दिसता तें नवें दिसता. पूण घर आदल्यांत. आमचें घर आतां आमी रिपेरी केलां हें. पूण आयलो लोक म्हणटा हें आदलें घर जाल्यार आदल्या घरा बरें दिसना. हें मस्त बदलालां हें म्हूण मस्त बदलालां म्हूण आमी मस्त चेंजीस केल्यात हांगा. तशें आमची कूड ती आदलीच कूड पूण तातूंत मस्त बदलावण आसा. बदलावण आसल्यार आमकां त्या महिमे जाल्ल्या पुनर्जीवन कुडींत मस्त बदलावण. वय लुकाच्या वंजेलांत मोगाच्या 20 आनी 4 अध्याय 30 आनी 8 श्लोक जावन 30 आनी 9 मुसर जिवान जेजूक पळयतना शीस भियेतात. जिवान जेजू पळोवन शीस भियेतात आनी जेजू म्हणटा भियेनाकात हांवच तो म्हणटा आळे हे म्हजें गाय म्हूण आतांचे कुडीर आसचे गाय तो दाखयता. कुरसायल्या जेजूचे कुडीचे गाय. पुनर्जीवन जालो जेजू ताची कूड ती आदलीत कुरसायिल्ली कूड. त्या कुरसायिल्ल्या कुडीचेर आसले गाय हातांचेर मागीर हांगा बगलेक आनी पांयांचेर आसले गाय जेजू तांकां दाखयता. आनी पूण ती कूड रुपांतर जाल्ली तांकां वळख मेळना. कूड रुपांतर जाली आतां महिन्यान भरल्या देखून ते भियेतात जेजूक पळोवन. जेजू वळख सांगता तांकां. देखून आमची कूड आदलीच मुंदरसून येता पूण तातूंत मस्त बदलावण महिमेन भरिल्ली बदलावण आसता पुनर्जीवन जाल्ली कूड. तशेंच जुवांच्या वंजेलांत 20वा अध्याय 19 श्लोक शांती तुमकां म्हणटा जेजू. आनी सांत थोमासा सांगता ताचें कडवळ दाखयता ताचें गाय दाखयता आनी सांत थोमास सांगता हाड तुजे हात घाल म्हज्या गायांत हाड तुजे हात घाल म्हज्या कडवळांत दुबाव नाका सतमांती म्हूण सांगता फातये म्हूण सांगता. वय मोगाच्या पुनर्जीवनपणान नवी कूड न्ही आदलीच कूड रुपांतर जाल्ली आमकां हांगा स्वस्थ जाता. आदलीच कूड रुपांतर जाल्ली हांगा स्वस्थ जाता. सांत पावल सांगता 5 बदलावण जावच्यो तो आमकां दाखयता. सांत पावल सांगता कुरिंथीकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या पत्रांत 15वा अध्याय 40 आनी 2 जावन 40 आनी 4 उपरांत 50 आनी 2 ह्या इतल्या श्लोक आमी वाचून नियाळ केलो जाल्यार 5 बदलावण जावचें तो आमकां दाखयता. एक कूड कुसता करगता ती पुनर्जीवनपणा नंतर ती कुसाना ती करगना. कुसची कूड आमची म्हळ्यार करप्शन बिकम्स इनकरप्टेबल. करप्टेबल बॉडी बिकम्स इनकरप्टेबल म्हळ्यार कुसची कूड आनी कुसानांतली कूड जावन परिवर्तन जाता. वय नाश्वर म्हळ्यार मरचें नाश्वर शाश्वत न्ही मरची कूड नाश्वर कूड आमार कूड जाता. आमार कूड जाता आनी ती मरना आनी ती बिलकुल मरना. आमार जाता ती आमार जाता कूड आमार जावन रुपांतर जाता. मागीर वय हा गौरवनांतली ह्युमिलिएटेड गौरवनांतल्या कुडीक आतां महिमे भरीत जाता ग्लोरियस महिमे भरीत जाता. तशेंच असक्त वीक म्हणटा आमी वीक बॉडी असक्त कूड आशिल्ली शक्तिवंत पावरफूल महिमेन भरिल्ली पावरफूल कूड जाता. आनी स्वाभावीक नॅचरल बॉडी स्वाभावीक कूड नॅचरल बॉडी आत्मीक कूड जावन स्पिरिच्युअल बॉडी जावन परिवर्तन जाता. इतलें परिवर्तन बदलावण येता. पयले तावन हेवटेन पळया
कुसोन खरगोणवेची कूड ती कुसानांतली तशी शाश्वत कुसाना आनी कुसोन खरगोणवसानांतली कूड जावन परिवर्तन जाता. मागीर मोरची कूड मोरान वाडोवन मोरान मरता आमी तशें मोरची कूड आमार कूड जाता. आमार कूड आनी मोराना ती पुना जेवणपणा उपरांत मोराना ती अगौरवीक ह्युमिलिएटेड अगौरवीक कूड डिजॉनर्ड बॉडी मैमानांतली गौरवनांतली बॉडी मैमेन बरिल्ली कूड जाता जावन परिवर्तन जाता पुनर्जीवनपणांत. तशेंच अस्कत वीक बॉडी अस्कत कूड जावन आसली ती पुनर्जीवनपणा उपरांत ती शक्तिवंत बळादीक शक्तिवंत पावरफूल बॉडी जावन परिवर्तन जाता पुनर्जीवनपणांत. स्वाभावीक कूड जाय आसली आमची पुनर्जीवनपणांत ती कूड वय आत्मीक कूड जावन स्पिरिच्युअल बॉडी जावन परिवर्तन जाता वय. आनी पयलें आमकां ह्या संवसारांत कूड कंट्रोल करता. आमी कितें आमचें सगळें चिंतचें उठचें आमचें सगळी आमची जिणी कूड कंट्रोल करता. आनी पुनर्जीवन जाल्या उपरांत आत्मो स्पिरीट कंट्रोल करता. आमकां स्पिरीट कंट्रोल करता. देखून पुनर्जीवन पळोवन कितलें बागी थोडे फावटी ह्या कुडीक आमकां कितले कश्ट आसात मागीर कश्ट नात. हांगा मरता हांव ती मरना हांगा खंत दूख बेजाराय ती सगळी ह्या कुडींत आसा. आनी मरणा नंतर पुनर्जीवनपणा नंतर खंत बेजाराय दूख खंयचेंय ना. थंय महिमा संतोश उल्हास आनंद शांती समाधान कितलें भाग तें पुनर्जीवनपणाचें वय मोगाचें न्हू. पुनर्जीवनपणाचें रुजवात एटेस्टेशन म्हणटा आमी ताका रुजवात आसा गी वय. जे प्रथम रुजवात जावन आसा आय विटनस न्हय. आय विटनस म्हळ्यार दोळ्यांनी पळयली ती आमकां प्रथम रुजवात जायना. प्रथम रुजवात जावन आसा देवाचें उतार पवित्र पुस्तक देवाचें उतार तें आमकां गरजेचें. ताणें रुजवात दिली आमकां प्रथम रुजवात. सांत पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 1 अध्याय 10व्या श्लोकांत सांत पेद्रू सांगता प्रवाद्यांनी पयलें सांगल्या बरी जेजू वय ताणें कश्ट सोंसले कुर्साचें मरण मेलो ताका निखेपिलें आनी पुनर्जीवन जालो म्हणटा सांत पेद्रू सांगता. प्रवाद्यांनी सांगल्या बरी म्हणून तर जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे पयले साक्षी आदी मागांत हांव साक्ष दिल्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक वय. पयल्यांत हांव साक्ष दिल्या पयल्यांत रुजवात दिल्या जेजू पुनर्जीवन जातलो म्हणून वय. किर्तन 22 दावीद राय सांगता 22 किर्तन सांगता पेट्यांनी म्हाका रेवड घाल्ल्या बरी रेवड घाला आनी दुस्मानांनी म्हाका ग्रास इला तरी म्हजो देवान म्हाका सांडूना ताणें म्हाका उंच बारला म्हूण. म्हज्या देवान म्हाका सांडूना. तो फर्स्ट पर्सनांत उलयता प्रथम व्यक्तींत हांव उलयता तो ताका ताणें खंयच्या पेट्यान रेवड घालूं ना ताका कोणें ग्रासूं ना दुस्मानांनी ताका ग्रासूं ना चरित्यान खंय ना ताच्या चरित्यान पयत सांगना ताका ग्रासिल्लें जेजूक मात मारना न्ही पुरा कश्टालो जेजू मात कुर्सायिल्लें जेजूक मात. देखून ताका दाविदाक तशें घडोवना तो कोणा विशयांत उलयलो तो पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान जेजू विशयांत ताणें ह्या किर्तनांत सांगलां जेजूच्या विशयांत. जेजू कुर्सायेचे कश्ट सोंसल्या उपरांत बाप त्या पवित्रात्मा ताका पुनर्जीवनपण करतलो म्हणून ताका रुजवात दिल्या वय ताका रुजवात दिल्या. दुसरें जावन आसा इजाया प्रवादी 50 अध्याय 6 श्लोक 50 अध्याय 6 श्लोक सांगता मरतेल्यांक हांवें म्हाका मारतेल्यांक तापडां घालतेल्यांक म्हजी फाट हांवें आडोवंक ना म्हजी फाट दिली. म्हजें खाड ओडूंक आयिल्ल्यांक हांवें म्हजी खाडकी लिपोवना खाडकी दिली. पूण म्हज्या देवान म्हाका राखलो म्हाका सांबाळलो म्हाका ताच्या उजव्याक बसयलो म्हणून वय. जेजू विशयान ती सांगिल्ली प्रवादी इजाया प्रवादी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरान जेजूचें सांगता तो कितलें भाग्य कितलें हांव देवा लागीं देवा खरगान दिता ह्या प्रवाद्यां खातीर. ताणें आमकां पयल्यांत रुजवात दिल्या. किर्तन 73 20 श्लोक सांगता वय हांव घायल्लो म्हाका जिवांत केलो म्हणून. आनी कोरिंथीकारांक बरयल्या पत्रांत पावलो सांगता जेजू मेलो ताका निखेपिलो आनी जिवान जालो आनी अति उन्नतीचें नांव ताका दिलां म्हणून वय. पवित्र पुस्तका प्रमाणे ताका अति उन्नतीचें नांव दिलां म्हूण हें सगळें घडलें पवित्र पुस्तका प्रमाणे म्हूण सांगता. वजया प्रवादी सांगता
6व्या अध्यायांत 1 आनी 2 श्लोकांत तिसऱ्या दिसा ताका उठयलो. आमकां तिसऱ्या दिसा ताका उठयल्या बरीत तिसऱ्या दिसा देव आमकां उठयतलो म्हणून आनी ताच्या बगलेक आमकां बसयतलो. आमकां उठयतलो, मरणांतावन उठयतलो आनी ताच्या बगले बसयतलो म्हणून. आळे ताका जेजू विशयांत पयल्यांत आमकां रुजवात दिल्या. पयल्यांक वय एफेसकारां बरयल्या पत्रांत 2 अध्याय 4 श्लोक सांगता, आमी पातकांत आसतना तो आमचे खातीर मेलो, आमकां ताणें जिवंत केलें आनी आमकां जिवंत उठयलें आनी सिंहासनार बसयलें म्हणून. 3 संगती हांगा मुख्य 3 संगती हांगा कळीत जातात. एक आमकां ताणें जिवंत केलें, देवान आमकां जिवंत केलें. नंतर आमकां आमकां जीव दिलो, ताचे उपरांत आमकां जीव दिलो मात न्ही, आमकां जिवंत उठयलें. तिसरें आमकां सिंहासनार बसयलें म्हणून सांगता. देखून सांत पावलो कोरिंथीकारां बरयल्या पत्रांत 15 अध्यायांत 5 आनी 8 मुसोर दोळ्यांनी पळयलें पुनर्जीवन जाल्ल्याक जेजूक पळयली रुजवात दिता. थोड्यांनी ताका दोळ्यान पळयलें म्हूण सांगता, एटेस्टेशन दिता, तो रुजवात दिता. एक सिफासान पळयलें, दुसरें 12 आपोस्तालांनी पळयलें, 12 जाण आपोस्तालांनी पळयलें. नंतर 500 भावांनी ताका जिवंत जाल्ल्या जेजूक पळयलें म्हूण सांत पावल सांगता. आनी जेम्सान पळयलें, मागीर निमाणें 5वें तो सांगता जिवंत जेजूक हांवें पळयलें म्हणून, हांवें ताका रुजवात जावन आसा म्हणून. आनी ताका सांत पावलूक रुजवात दिता, जेजूक रुजवात दितना, पुनर्जीवनपणाची रुजवात दितना ताका एक अर्थक्वेक जाल्ल्या बरी, जेजूच्या पुनर्जीवन अनुभव तो व्हडली एक भुंयकाम जाल्ल्या बरी त्या स्पिरितान तो सांगता. व्हडल्यान घडीत तें करून येता त्या स्पिरितान सांगता. आनी लोक तशें जाल्ल्यान ती रुजवात ताची बळा दीक जाता. तो पुनर्जीवनपणा मात वत्तू दिता तो. आनी तांणी पळयलें आनी पळयलें म्हणून सांगना तो तांणी ताका तो तितलो प्रधान ताका तितलें एक म्हत्व तो दिना. आपणें पळयलें ती एक अर्थक्वेक म्हळ्यार ती एक भुंयकांप जाल्ल्या बरी म्हूण तो व्हडलें घडीत तशें तो करून दाखयता. त्या स्पिरितान तो पुनर्जीवनपणाचेर उलयतना लोक सतमंता पुनर्जीवनपणाचेर. वय पुनर्जीवनपणाचें म्हत्व मोगाचें न्हू, कितें तें आमकां चड आनी चड म्हत्वाचें. वय सगळ्या रचनेंत अती म्हत्वाचें निर्धारीत घडीत तें, अती म्हत्वाचें निर्धारीत घडीत तें. देव पयलें जावन आसा, देव समर्थीत दिता जेजूक तो निरापराधी म्हणून समर्थीत दिता. गॉड विंडिकेट्स जिजस क्रायस्ट. 2 कोर्टींनी ताका अपराधी केलो, 2 कोर्टींनी. एक सेक्युलर कोर्ट ती रोमागारांची, पिलातानांनी सांगता मेळोवन जेजूक अपराधी म्हणून ताका क्रुसाचें फर्माण दिलें. दुसरें रिलिजियस कोर्ट जुदेवांनी आनी ताच्या जुदेव धार्मीक मुखेल्यांनी सांगता मेळोवन जेजूक अपराधी म्हूण केलो आनी जेजूक शिक्षा दिली. आतां पुनर्जीवनपणांत देव म्हणटा म्हजो पूत निरापराधी म्हणून जेजूक समर्थीत दिता. देखून पुनर्जीवनपणाची भोव गरज आशिल्ली जेजू निरापराधी म्हूण दाखोवंक. वय देखून दुसरें जावन आसा जेजूच्या पुनर्जीवनपणान पवित्र आत्मो ते रिवर्स करता. ताणें दिल्लें फर्माण पवित्र आत्मो रिवर्स करता, फाटींग करता आनी तांकां खंडम करता. पिलाताक आनी ताच्या सांगात्यांक आनी जुदेवांच्या धार्मीक मुखेल्यांक जेजू आनी फुडाऱ्यांक तो अपराधी करता आनी जेजूक निरापराध जावन रिवर्स करता. ताणें दिलें पवित्र आत्मो रिवर्स करता जेजूक जिवनपण दाखोवन. देखून जेजूच्या पुनर्जीवनाची मुख्य गरज आशिल्ली. दुसरें जेजूचें पुनर्जीवनपण आमकां नितीवंत करता, आमकां जस्टिफिकेशन करता. वय आमकां नितीवंत करता, आवर जस्टिफिकेशन. देखून गरज आशिल्ली, आमकां नितीवंतपणाची गरज आशिल्ली. देखून जेजूचें पुनर्जीवनपण आमकां नितीवंत करता. देखून रोमकारां बरयल्या पत्रांत 10 अध्याय 9 श्लोक सांगता, तुमच्या वंटांनी जेजू जावन आसा क्रिस्त सोडूनदार मेसाया म्हणून तुमच्या वंटांनी तें गजायल्यार आनी काळजान तुमी फातयल्यार. वय प्रोक्लेम विथ द लिप्स, बिलीव इन द हार्ट. वय तुमी वंटांनी गजायल्यार जेजू म्हूण सोमी आनी तुमी काळजांत जेजू म्हूण सोमी फातयल्यार तुमकां पुनर्जीवनपणाचें भाग मेळटा. यू आर जस्टिफायड म्हूण सांगता तो. तिसरें जेजूचें पुनर्जीवनपण क्रिस्ताची सकत पुनर्जीवन जाल्लें सकत आमकां मेळटा. हेब्रांक बरयल्या पत्रांत 7 अध्याय 25 श्लोक सांगता, तो फोंडांत आनीकी आसल्यार
आमकां कशें सलवार मेळटा सलवार जावचें आमकां सलवार कशें करता तो सुपणांता देखून आमकां सलवार करच्या खातीर आमकां नितीवंत करच्या खातीर जेजून उठाचें पडलें देखून जेजू पुना जिवन जालो वय ताणें फारीकपणाची बली भेटयल्ल्या वरवीं ताच्या सत्याक लिमीट ना जेजूच्या सत्याक लिमीट ना अनलिमिटेड सकत ताचें ती आसा त्या सत्यान तो आमकां पुना जिवनपण करता देखून आमची निमाणी आशा जावन आसा कुडीचें पुना जिवनपण मोगाचें न्हू आत्म्याक मरण ना आमी मरतना आमी स्वत्म सर्गा येता पूण आमच्या कुडी कितें जाता तें गरजेचें देखून आमची आशा आमची निमाणी आशा ही एक कुडीचें पुना जिवनपण ती आशा आमची बागोवच्या खातीर आमकां कुडीचें पुना जिवनपण दिवच्या खातीर जेजू पुना जिवन जालो आनी आमी देवा थंय एक जावचें संपूर्ण एक जावच्या खातीर जेजू पुना जिवन जालो आनी जेजू पुना जिवन जाल्यांत आमचें थंय कूड आत्मो स्पिरीट सांगाता मेळून आमी परतून देवा थंय एक जाता संपूर्ण तरांनी एक जाता मोगाचें न्हू वय पुना जिवनपण समेस्त सक्कड आदावन थंय मेल्ल्या लोकांक मरण आयलें आनी समेस्त क्रिस्ता थंय विश्वास दवरल्यांक क्रिस्ता थंय जियेल्ल्यांक पुना जिवनपणाचें भाग मेळ्ळें पयल्या कुरिंथीकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत 15:22 सांगता आदावांच्या संततीक आदावा मुखांतर मरण मेळ्ळें पूण जेजू निमाणो आदाव जेजू देवाचो पूत ताच्या फारीकपणाच्या बलिदाना मुखांतर ताच्या पुना जिवनपणा मुखांतर आमकां सस्नाचें जिवीत पुना जिवनपणाचें जिवीत दिता म्हणून वय तातूंत 3 अंतांनी थंय अंत आसात पुना जिवनपणांत आमकां 3 अंत मुख्य 3 अंत आसात पयलें जेजू प्रथम पळ पुना जिवनपणाचो प्रथम पळ जेजू आनी ताका सर्वाल्ली दोज हू बिलोंग टू हीम ताका सर्वाल्ल्यांक तें भाग फावो जाता जेजूक सर्वाल्ल्यांक फावो जाता आनी निमाणे दिसा निमाणे संवसाराच्या आख्रेक एंड टायम्स वय बरे नितीवंत जेजूक सर्वाल्ले नितीवंत मनीस तांकां पुना जिवनपण मेळटा आनी हेरांक त्या दीस तांकां ते उरल्यांक संवसाराच्या आख्रेक अनितीवंतांक तांकां फावो जाल्ल्यान तें फावो जाता आमकां समेस्तांक बऱ्यांक नितीवंतांक संवसाराच्या आख्रेक जेजू निमाणे येता आसतना संवसाराच्या आख्रेक त्या निमाणे त्या दडा नितीवंतांक जेजूचें पुना जिवनपण फावो जाता आनी हेरांक तांकां कितें फावो गी तें सोमी करता वय जेजू त्या दडा बिलकूल सोरिना ताची म्हणली बिलोंग टू हीम कोण ताका म्हण सर्वाल्ली तांकां समेस्तांक जेजू आपोवन काडून निमाण्या दिसा निमाणे घडये ताच्या सांगात आपोवन व्हरता देखून पुना जिवनपण आमच्या बावटाचें मुख्य एक विशय जावन आसा पुना जिवनपण हें मुख्य घडीत ताचेर आमी विश्वास दवरया आनी पुना जिवन जाल्लो जेजू त्या महिमेवंत एक दीस आमकांय महिमेवंत करतलो ती जावन आमची आशा ती जावन आमचो बरवसो आनी ताचेर दवरया विश्वास सोम्याचे थंय आमी ताका सर्वाल्ली जावया आमेन.